आनी चेसू लोक आसलो थंय पावतोस एक दादलो ताजे सोशी आयलो आनी ताचे मुखार दिमेर पडून ताणें म्हणलें सायबा म्हज्या पुताची काक लुटकूर ताका मोदेनी मारता आनी तो चड कश्टवता सभाव पावटी उच्यान आनी भोवन भोवन उदकांत तो पडटा हांवें ताका तुज्या सिसा सोशी व्हेलो पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जाली तेन्ना चेसून पोती पालून म्हणलें भावात नासलोली आनी कोटी पिणका तुमी कितलो वेल म्हूण तुमचे सोशी हांवें रावचें केन्ना पर्यंत हांवें तुमकां सोशी ताका हांगा म्हजेशी हाड आनी जेजून ताका बोबाट कोत्तोस देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घडयेर तावन बरो जालो तेन्ना जेजू सोशी कुशीन येवन शिसांनी विचारलें ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना जेजून तांकां सांगलें तुमचो भावात उणो देखून हांव तुमकां खरेंच सांगता सासवाच्या कोणे येदो तुमकां भावाट आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटलेत हांगा तावन थंय वच आनी तो वेतलो आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना